वाडे नेत्रावळी वाठारांतल्या जामकाळी गांवाच्या मुख्य रस्त्याच्या रुंदीकरणाचे काम निकृष्ट दर्जाचे जावपाची शक्यता निर्माण जाल्या। कामाक कमी दर्जाचो माल वापरल्यान सध्या चर्चा सुरू आसा। तशेंच काम करतना उदकाची पायपलायन फोडल्या आनी इंटरनेट केबल कट जाल्ल्यान रस्त्याचे काम करतना योग्य खबरदारी घेवपाची गरज आसा। रस्त्याचे PWD खातें आनी उदकाच्या PWD खात्यां मदीं योग्य ताळमेळ जायना। आता PWD मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा। आमी सध्या आसा वाडे नेत्रावळी भागांत। हो जावन आसा वाडे नेत्रावळीचो मुख्य रस्तो, मेन सायनबोर्ड आनी मेन रोडा सायडीन रोड वायडनींग काम चालू आसा। पूण हे काम जे आसा योग्य रितीन जाय तशें जावना। मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा। तशेंच म्हाल जो आसा म्हाल सुद्दां क्वॉलिटीचो जाय तसो ना। तशें काम करता आसतना हांगसर वाडे नेत्रावळी भागांत मेन पायपलायन ही पळयात। मेन पायपलायन जी आसा ही पायपलायन हांगसर फोडले कडेन आसा आनी जेन्ना उदक जेन्ना स्टार्ट जातलें तेन्ना हांगसर सगळें उदक व्हांवन वचपाची शक्यता आसा। तशेंच हांगसर जाय तशें सायनबोर्ड अशें कांयच ना। ताका लागून रातचे जेन्ना गाडी येता तेन्ना हांगसर एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा। ते हांगसर जाय तशें लक्ष जें आसा हें दिवपाची गरज आसा। हो पळयात, हो उदकाचो चेंबर जो आसा हो सुद्दां हांगसर माती घालून पुरोवन उडयल्ले कडेन आसा। म्हणटकीर हांगसर हें काम जें आसा कशे तरेन चल्लां आनी कसलेंच लक्ष ना हें दिसून येता।